आयज आमी तुमी पळयला आसतलें सांजे एक 4 सुमार जे इलिगल एक्टिविटी चालू आशिल्ली जी मडकय बोंडबाग एरिया ती एक्टिविटी म्हणल्यार जेन्ना खंय तरी आतां नॉन गोवन कॉन्ट्रॅक्टर आसा एक स्वास्तीक हे ते लिमिटेड सो तेंची कंपनी गोंयभर आसा तेंगेले जे इलेक्ट्रिकल तेंचें काम चालू आसा जाल्यार तेणी आयज जेन्ना तेंचे थंय काम चालू आशिल्लें कितें तरी केबलिंगाचें जाल्यार तेणी इलिगली जी लायट आसा जे कनेक्शन कितें तरी मशिना लागून तेणी डायरेक्ट जे मेन 11 kV आसा जी मेन लायट आसा ताका कनेक्ट केल्ली आनी इलिगली कोणाक सांगनासतना तें काम चालू केल्लें जाल्यार आमकां जेन्ना खंयच्या गांवच्या लोकांनी आमकां इन्फॉर्म केली आमी खंय तरी देवा गेल्ले हांगा मडकय तेन्ना आमी जेन्ना येवन थंय पळयलें आनी खऱ्यांनी डेंजरस आशिल्लें तें कित्याक आयज जर तें कोणाचें हार्म जावपाक शकतालें म्हणल्यार कशें फाल्यां कोणाकूय थंय जीव वचपाक शकतालो आनी अशी इलिगली एक्टिविटी करपाक शकना तें एक म्हणल्यार चोरी आसा सो तशीच आमी आतां तांकां अरेस्ट केल्ले आसा पुलिसां पण अरेस्ट केल्ले आसा आनी तेंची कंप्लेन फायल केल्ली आसा बाकी डिटेल्स आसा आमचो प्रेमानंद भवानी विश्वेश सांगतलो आमकां तो कॉल येयलो आनी आमी मडकय नवदुर्गेच्या जे प्रकटोत्सव आशिल्लो थंय उत्सव आशिल्लो थंय आशिल्ले आमी कॉल येयलो आमी जेवल्यान थंय गेले पयल्यार जे फाटचे फावटी जे बाकीच्या ऑलरेडी कंप्लेन आसा जेन्ना पोलीस स्टेशनार येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ऑलरेडी तेच जे कॉन्ट्रॅक्टराचे कंप्लेन आसा रामनाथीच्यान सेम चालू आशिल्ले हुक वयर घालून ते पावर थेफ्ट चालू आशिल्लो आनी सगळे ते ब्रेकर चलयता आनी लोकूय थंयचे आमचे कडेन उलयले की तेंचो जो हें आसा इलेक्ट्रिसिटी घरा कडेन जी चालू आसा ती सगळी फ्लक्च्युएट जाता म्हणून आनी आमी हांगा कंप्लेन फायल केल्ली आसा रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी रजिस्टर पार्टी ही आतां जो ढवळीकर तेजे नाका सकयल हें सगळें चालू आसा खंय खंय कमिशन वयता कितें कितें वयता हें लायव्ह व्हिडियोचेर तुगेलो तो घाटी कॉन्ट्रॅक्टर उलयल्लो आसा तुमी आतां हें इन्क्वायरी करपाची खंयची पार्टी रजिस्टर आसा काय ना ती रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी आसा तेजो आमदार आसा तो इल्लिगल काय तो काय तूं कितें करता इल्लिगल हें तुवें सर्च मारपाचें आनी पळोवपाचें आनी एक्शन कर आनी कापस्ताद दाखय की आपूण खायना म्हण तेजे कडेन हें ऑलरेडी एक्सपोज जाल्लो आसा सगळे कडेन सबस्टँडर्ड काम चालू आसा सगळे कडेन जे जे चालू आसा मडकय जे जाग्यार पावर मिनिस्टर येता ते तुमचे आमी पयरूच एक एक्सपोज केलो जवळ 10-12 लाखाचे जे मटेरियल आसा ते लोकांचे पिड्ड्यार जाल्ले आसा आडपय दुर्बाट पंचायतीन आनी सेम इन्सिडंट आतां परत एकदां घडलो 15 दीस फावटी आनी एकदां घडलेलो सेम कंप्लेन घातलेली आसा आतां हो कॉन्ट्रॅक्टर SB इलेक्ट्रिकल म्हणून जो कॉन्ट्रॅक्टराची गाडी आशिल्ली ती गाडयेची आमी अटॅच करून दिल्ली आसा सगळें जे फोटो मारून तेंचे हांगा बसलेले आसा तेजेर स्ट्रीक एक्शन घेवपा अशें मागता आमी आमकां पावर मिनिस्टर व्हडलोसो लागना पूण जे AE आसा JE आसा ते आमकां लागता कित्याक ते एरियेचे पावर मिनिस्टर कितें आसा तो सगळ्यांक खबर आसा पयलीं PWD कशी पाड घातली तेवूय बी खबर आसा आनी लोकांचे कशे जीव घेतले रस्त्यार तेवूय बी खबर आसा आनी तेका लागून तेका सांगता तेजी बुद्धी मातशी भ्रश्ट जाल्ली आसा बुद्धी मातशी तेजी कमी जाल्ली आसा म्हणून तो रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी आसा ती इल्लिगल पार्टी म्हणून सांगता NGO म्हणून सांगता नाका तें कित्याक कितें उलोवपाक लागला आसा आमचो मारुदेव तेजे मानगुटेर बसलेलो आसा कित्याक तेजे वाटेक तो गेल्लो आसा आनी हे पळय रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या नांवान आयज कंप्लेन फायल केल्ली आसा आमी JE सांगता तुमी हेजेर स्ट्रीक एक्शन घेवपा जाय वयल्यान वचपा जाय आनी ही कंपनी SB इलेक्ट्रिकल जावं आनी खंयच्यो कंपनी आसा त्यो ब्लॅक लिस्टान येवपा जाय कित्याक हे क्लियरली ओपनली पावर चोरी करता हे पावर चोरी करतना तांकां अशेंच धरलेलें आसा आमी मुद्दम पोलिसांक आपयल्ले 100 डायल करून तेंच्यांनी आपले कडेन डॉक्युमेंट घेतलेले आसा आनी ते हांगा सगळे बसलेले आसा हें आतां AE आसा तेणें हें लक्षांत घेवचें आनी तेणें हेजेर एक मोठे तरेन हें करचें की एक्शन जातली असो आमकां हें दितलें कित्याक आमकांय तुमकां त्रास करपा नाका तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट आमकां खबर आसा कसलो प्रेशर आसा पूण आमी फाटीं फुडें पळोवचें ना प्रेशर आसा हें आसा तें सदांच आयकता तेका लागून आमकां मातशी काकूट येता पूण आतां फाटीं फुडें पळोवचें ना कित्याक तुमी जेन्ना प्रेसाक बसता थंय तुमी म्हाका दिसता ते पावर मिनिस्टर सारकें सांगना नाजाल्यार तो तुमचें आयकना हें जाल्लें आसा प्रूव कित्याक काल तुमी कित्याक कितें थंय हें केलां कित्याक लायट सगळी सारकी आहा म्हूण सांगतो सगळे लोक उलयता की परत शटडावन जाता म्हाजे सगळे मोबायलार हांवें सदां नोट करून दवरता प्रत्येक भुरगें नोट एक मिनटान आमची लायट वयता येता रातभर लायटी आसना हें सगळें नोट डावन करून दवरलेलें आसा हें सगळें तुमकां जाय जाल्यार डिटेल्स दिता पूण जें कितें करपा जाय आतां अंडरग्रावंड केबलिंगाकूय कितें कितें चालू आसा भितरल्यान कोणे खंयच्यो कंपनी फ्लोट केल्ल्यो आसा कोणे कितें कितें सप्लाय करता तेका हेंवूय आमचे कडेन डिटेल्स हळू येता हेंवूय सांगता आनी हितून कोण इनवॉल्व आसा तेजेर आतां आमची सकोलतेन चवकशी मागतले आमी आनी सकोलतेन तेजेर आमचो एक डॉक्युमेंट आसा तोवूय दितलो आमी हितून कोण आनी खंयच्या घरा पर्यंत वयता खंयच्या मिनिस्टरा कडेन वयता हेंवूय आमी डिटेल्स काडून घेतले सावयवेर एक कंपनी रजिस्टर जाल्ली आसा ती कंपनी ह्योच गुजराती मारवाडी हे चलयता राजस्थानचे ह्यो कंपनी आमी पळयतले खंयच्यान तेजे दागेदोरे जुळटा ते हेजेरूय कंप्लेन फायल जातली एसेंब्लीत तेन्नाय आवाज जातलो मागीर तूं पिशेपणां करीत राव थंय तूं ती पिशेपणां करता पळय ती करीत राव आमकां मजा येता ती पळोवपाक फाटल्या एसेंब्ली तुवें पिशेपणां केल्ली जेन्ना आमी हांगा
जो शापूर आशिल्ले शापूर ते सगळे थंय इल्लिगली घेताले इल्लिगली रावता आमचे हेरिटेज सायड आसा मागीर 60 टियर आहा मिलिटरीचे तांकां थ्रेट आसा ते हितून ते रावता आनी तूं तेन्ना जेन्ना आरजीचे MLA विरेश बोरकर नांव याद दर हें धवळीकर विरेश बोरकरान जेन्ना आवाज उठयल्लो तेन्ना तूं सांगतालो कितें उलयता आनी पॉयंट ऑफ ऑर्डर रेज केल्लो परत असेंब्ली येता परत आमी आवाज करतले आनी तूं 4 तारखेर रेडी राव तुका कितें त्या दिसा कळटलें आनी मागीर तूं उलय जाय तें हांव मागता भाऊ कडेन तेणें फुडें उलोवचें आनी ताका दाखोवचें ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही पयल्याच धपक्याक रिजनल पार्टी आमची स्थानीक गोंयकारांची पार्टी म्हणून आयज उदयाक येयल्ली आसा म्हणून तूं चड भिल्लो आसा म्हणून तुमची ही प्रायवेट लिमिटेड ढवळीकर प्रायवेट लिमिटेड ती जी तुवें बहुजन समाजा कडले काडून घेतलेली पार्टी ती पार्टी आयज आमी तो मतदार ते मतां कडेन आमी हें करता तूं जसो बहुजनाक जसो गळ्याक धरपा आयलो तसो आमी तुजी वोट्स आसा आमची वोट्स आसा बहुजनाची ती आमी घेतले आनी हे इलेक्शन ते खूब प्रूव करतले 4 तारखेक हे सगळें क्लियर जातलें पूण तूंय राव ताका लागून हो तुका एक सामको जोरदार झटका म्हणटा पळय तो त्या दिसा येवपा आसा घे बघ सो नमस्कार आणि येवकार आयच्या विशयाचेर जे आमी येयल्ले जे पावर इल्लिगल चोरताले ते आमी आज पुलिसांक हाडून दाखयल्ले आसा आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे जे जेई आसा तांकांय आमी फोन मारून सांगलेले आसा आनी सगळी परिस्थिती ही सगळे डिपार्टमेंटाक आमी बरोवन दिल्ले आसा जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हेजे नांवान दिल्ले आसा म्हणजे आज थंय जे मटेरियल सुद्दां सब स्टँडर्ड मटेरियल वापरला म्हणजे सगळी खडी मुर्रास आनी शिमीटूच नाशिल्ले गजाली वापरल्या ते पळयल्यारूच कळटा स्ट्रक्चर हे गांवकारांनी सांगलेले आसा आनी जो स्ट्रेच आसा म्हणजे कवळे ते अप टू उंडीर हे हांगा ते रस्तोच ना फाटली 9 वर्सां खंय तांकां बशीचो ट्रान्सपोर्टूच ना म्हणजे अशी जी मडकय मतदारसंघान लोकांची परिस्थिती आसा हो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना म्हणजे रस्तो ना उदक सारकें ना लायट सारकी ना हे मडकय मतदारसंघाची दुर्दशा आसा आनी जो स्टॉप स्टँडर्ड काम करून जो पयसो खंय तरी घशान वयता म्हणून जे आज कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण आशिल्लो तेणी आपले तोंडान सांगलेले आसा सबको दिया है म्हणून हे आमचे जो लायव्ह गेले तेजेर सगळे आमकां परिस्थिती मेळ्ळेली आसा आनी आमी म्हणटात ते तो पयसो कोणाची तरी घशान वयता आनी घशान कोणाचे वयता म्हणून हे ते सब कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा पळय एक मेन कॉन्ट्रॅक्टर आनी तेच्या अंडर कितलेशे कॉन्ट्रॅक्टरांचे लायनी लागिल्ले आहा आनी काही काम कितें जातलें तें लोकांक खबर आसा म्हणून हे सब स्टँडर्ड काम जाता म्हणटा आनी पयसो खंय वयता तो आमकां ते कॉन्ट्रॅक्टरांनी सांगलेलो आसा आनी हांव मागतां जे कन्सर्न इंजिनियर्स आसा जावं गोवा गव्हर्मेंटाचे बाकीची ऑथॉरिटी आसा जे मटेरियल वापरता ते सगळे चॅक जावपाक जाय आमी हेजेर डिटेल बरोवन दिल्ले आसा आनी पुलीस आतां कितें कारवाई करता ती आमी तेजेर रावल्ले आसा आनी जे कोण मनीस काम करताले ते मिटर सुद्दां आतां घेवन येयल्ले आसा पूण ते मिटर थंय ते वापरनाशिल्ले हे आमी लायव्ह दाखयल्ले आसा थंय मिटर परिस्थिती कांय नाशिल्ली आतां ते विथ मिटर येयल्ले आसा घेवन म्हणजे ह्या लोकांक मिटर सुद्दां कसो घेवन भोंवपाक मेळटा ही परिस्थिती आमकां गोंयकारांक सगळी कळटली सो हांव मागतां हेजेर थोरो इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून देव बरें करूं आनी लोकांकूय सांगता जे ते हूक उडोवन जे काम करता म्हणल्यार जी वायर ते वयर घालता आनी ही जर वायर एकामेका टच जाले जाल्यार तुमचे सगळे वयतले जर तुमी फेर बी मारता घरा कडेन जाल्यार दसतले जिवीत आनी जातली पूण जी बिलां येता ती तुमकां येता बिलां आयज जे खूब जाण सांगता की पयलीं आमकां इतकी बिलां येनाशिल्ली इतकी बिलां येता हेंच्यांनी ऑलरेडी वाडयल्ले आसा कित्याक हे सगळे प्रायवेटायज करपाक सोदता बिलां वाडयल्ली आसा सगळें वाडयल्लें आसा बिलां डबल टिबल येतली आनी हेवूय बिलां एक्स्ट्रा तुमकां येतली त्या लागून तुमी भिवनाका हे 500 रुपया लागून तुमकां पोसिना हे 500 रुपया आमचे लुटलेले हे जे रस्त्यार आमचे इतके जाण लोकांक मारून उडयले ते पयशांचे हे तुमकां 500 आनी 1000 रुपया दिता त्या पयशांचे हे तुमकां कितें ना कितें तरी दिवन आपूण खूश करूं सोदता आनी आपले पोळी भाजयता त्या लागून तुमकां सांगता भिवनाका कंप्लेन करा तुमकां जर भंय दिसता आमकां आपया आतां जशें जे लोकांनी बांदोडेच्या लोकांनी जशें आमकां आपयलें तशें तुमी आमकां आपया आमी हें करता आमी एक्सपोज करता आनी एका असो एक्सपोज आनी एका असो पिसो करून आमी दवरतले पिसो चाललो आसता आमचो मारुदेव तेजेर बसलेलो आसा आमची नवदुर्गा माता जी आमच्या बरोबर आसा ती तेका दवरून आसा आनी तेकाच लागून सांगता की तुमी भियनासतना कंप्लेन करता आमकां कॉल करीत जाल्यार आमी येता पूण तेजे पयलीं तुमी तो व्हिडियो करून थंय दवरा देव बरें करूं